मोगाचनो तुमका समेस्तांक या कुर्सा वाटेक मोगासो स्वागत मागता। आयचे दिसा या कुर्सा वाटे वेळार आमी नियाळसो विशय जावन आसा गिव्या दिसपरते कुरीस करया सोम्यासो पाटलाव। दयाळा बापा, संसार तुज्या राजातावन पयस वेताना संसाराचे बाचेव्या खातीर संसार तुजे तावन पाटी हाडच्याक तुज्या एकल्या सुपुताक संसाराक धाडलोय। आपल्या इश्ट प्रास दिव जीव दिवचे प्रास वर्त मोग दुसरो ना म्हूण जेसून शिकयलें आनी आपल्या जिवितांत पाळण दाखयलें। आमच्या पातकाचें वजें घेवन तो कालवार दोंगर सोडलो। ताचें रगत आमच्या पातकाचे बोक्सांनी जावन आमचेर शिंपडायलें आनी आमची सोडवण केली। ही जेजूच्या कश्टांची कुर्सावाट आमी नियाळत आसतना आमची मोत उजवाडावन दी। आमची पातकां उणेपण वळखून घेवंक एक हातेर जावन दी आनी हाचे वरवीं आमकां दयाळ आनी मोगाळ मनशां करूं दी। आनी जेजूचे खरें शिस्त जावन आमी आमचे दिसपरते कुर्स घेवन सोम्यासो पाटलाव करूंक आमकां उर्बेस्त करूं दी म्हण मागया। मोजो शेजांच्या कुशी वर्ताय गे कुरिस्तुसो पाटलाव करोसो। मोजो शेजांच्या कुशी वर्ताय गे कुरिस्तुसो पयलेंच ते सांव जेजूक मरणाचें फर्मान दितात। आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता। अधिकाऱ्याचे आशेक लागून पिलातान निरापराधी जेजूक मरणाचें फर्मान दिवन आपले हात धुले। गेसेमानी मळ्यांत आपणाचेर येवचे कश्ट नियाळन जेजू आपल्या बापा लागीं मागता। बापा, तुजी खुशी जाल्यार ही काळस म्हजे तावन पयस कर, तरी पूण म्हजी खुशी न्ही तुजी खुशी जाव। मोगाळा जेजू, हेरांनी आमचे थंय अपराध मानतना वायट उलयतना तांकां दुरसोवच्या बदलाक तांचें मन परिवर्तन जावंक तांचे विशांत बरें उलोवंक आमकां तुजो आदार दी। सोम्या काकूळ तांची कर, सदैव माये मागता उपकार कसंय काय म्हज्या काळजान कुरसार मेळ्ळ्या जेजूचे। दुसरेंच तेसांव जेजूच्या खांदार कुरीस दितात। आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता। आमच्या पातकाचे ओजे जाल्लो कुरीस आतां जेजूच्या खांदार आसा। मरणाचे फर्मान जारी करच्याक जेजूच्या खांदार कुरीस दितात। जुदे वामोदे नालिसायसो आनी अकमानासो गुर्त जावन असो कुरीस कसलीच लस नासतना आमचे सोडवणे खातीर जेजू वावयता। मोगाळा जेजू, तुज्या जिवितांतलो नालिसायसो कुरीस मोगान स्विकार करून तो पवित्र केलोय। आमच्या सदांच्या जिवितांत कश्ट समस्या येताना निराशी जायनासतना तुज्या बळवंत शक्तेन आमच्या जिवितांतले कुरीस स्विकार करूंक आमकां तुजी कृपा दी। सोम्या काकूळ तांची कर, सदैव माये मागता उपकार कसंय काय म्हज्या काळजांत कुरसार मेळ्ळ्या जेजूचे।
तिसरे स्थान जेसू पहले पौटी कुर्सा पंदा पड़ता आमी तो का नमस्कार प्रणिपात करता हूँ ये सुमिया जेसू क्रिस्ता आरीच्या पिडेगराक ऊट आणि सल म्हणलेलो सांगलेलो ह्या वेळा कुर्सा पंदा पहिले पावटी पडला वजन वावयतेल्या नो म्हजे शशी येया हांव तुमकां विशेव दिता म्हूण सांगलेलो जेजू आमच्या पातकांनीक दिल्लें वजन ववंक तांकां नासतना सडून आसा आतां उठोन उबें रावंक सयत सकत ना वय देवाचो पुत्तो तरी आमा पातक्यां खातीर ताणें घेतलेल्या मनशा सैबान तोय अस्कत तोय पडला पूण ताचे खातीर न्हय आमचे खातीर मोगाडा सोमया म्हज्या दिसपट्ट्या जिणेंत जायते कुरीस म्हजेर येतात आनी त्या कुर्सांचो भार सोसूंक चकनासतना हांवूय कुर्सा पोंदा पडटा जेन्ना हांव पडटां तो वेळ थंयसरच बसून रडच्या बदलाक तुज्या कुर्साचेर दिश्ट घालन परत म्हजे कुरीस वावोवन तुजो पाटलाव करूंक म्हाका तुजी कृपा दी सोमया कागूत आमची कर आसात माटी कोल्या गोटे सुकल्या पुन्हा म्हाका सुवास्ती करच्या मोजो शिजावच्या खुशी मोरताय गे कोरेस तोसो पाटलाव कर मोसो सौ तेस्ते साव जेसू आपले मोगाची आवयक मेळटा आमी तुका नमस्कार आणि प्रणिपात करता हूँ ये सोमया जेसू क्रिस्ता कालवारी वाटेर जेजू सोदता सोदता तूं सोदता तो आपले मोगाचे आवयक आनी आबळे ताका ती पळोवंक मेळटा तिका पळयल्यानस तो गळगळ्या रडता पुता अशें कित्याक केलें त्या दिसा देवळांत विचारलें तें सवाल परत ती विचारता अशें ताका भोगता मांय हांव म्हज्या बापाच्या कामांत मग्न जालां हें तुणें न्हय गी आपल्या पुताची असहायक परिस्थिती पळोवन तिचे काळीज रडता तरी आपल्या पुताचे मिसांव संपूर्ण करच्या कामांत तिच्या आदाराक ती आयल्या आपल्या पुताक धैर्य दिता बळ दिता आवयच्या आशिर्वादान आपले पोयन मुंदारिता जेजू मोगाळे मरिये तुवें जेजूक टेंपलांत भेटयतना सिमेओ प्रवाद्यान तुजे काळीज पाप जातले म्हणून प्रवाद केल्लो जेजूच्या खांद्यार खुरीस दिवन शिपायांनी जेजूक मारतना तुजे काळीज पापसाता तरी देवाच्या योजनाक पाळो दिवन तुज्या साल्त्या जिनेंत तुज्या पुताक खुरीस व्हवंक आनी बापाचे मिसावन चार्य करूंक उत्तेजीत करताय आमच्या साल्त्या जिनेंत तुज्या पुताची देख घेवंक आमकांय तूं प्रेरण दी सोमया कागूत आमची कर सदैव माये मागता उपकार कंसे घाय म्हज्या खळसांत कुरसार मेल्या जेजूचेर पांचवे स्थान सिरेनासो सिमाव जेजूक कुमोक करता आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता आमी सोमया जेजू क्रिस्ता जेजूची कूड नित्रान जाल्या मेटा कामतात सकत कुसकोन येता कांठ्या कुंठ्यांनी भरल्या वाटेर तो एक सुरस्सो कुरीस ववून आसा आपल्या जिवितांत सबारांक ताणें कुमक केल्लें पूण ह्या वेळा ताका कुमकेची गरज आसा आनी तो वेळ मुखल्यान चलोवन येता सिरणसो सिमाव सिपाय ताका धरतात जेजूच्या कुर्साक खांद मारूंक बोळ करतात दुसरी वाट नातुल्लो सिमाव खुर्साक खांद मारता मोगळा जेजू तुका सिमावन कुरीस ववंक कुमोक केलो म्हजी कुमोक आशेवची म्हजे भोंवतणी जायती आसात तांचे ते उदार म्हूण दाखोवंक म्हजे हात लांब कर
मोगळा समय सिरेनेच्या सीमावरी कष्टांत आसल्यांक गरजेंत आसल्यांक कोमो करचें उदार मोन आमचें तें रस दिल्ल्यांत आमी घेतांव म्हणलें लिसांव हांवें शिकाशें कर समया काकूत आमची कर सदैव माये मागता उपकार कंसय खाय म्हज्या काळसान कोसा मेल्या जेजूचें सवेस्त सांव वेरोनिका मुखामळ पुस्ता आमी तुका नमस्कारणी प्रणिपात करता हांव ए समया जेजू क्रिस्ता जेजूच्या माथ्यावयर सांसल्या त्या कुरवाचेर शिपाई बेतांनी मारतना ते खांटे खिळ्यां बरी ताच्या दोळ्यांक तोपतले दोळ्यांत दुखाने बगर रक्ताची जरस उक्ती जावन मुखामळ सगळें रक्ता भरीत जाल्लें ताचे वयर खुडीसो घाम वाटेची धूळ आनी त्या निश्ठूर शिपायांची थिंपी जेजू भोंवती पळयता कांय दिसना कारण दोळ्यांत रगत किंडला आनी ह्या आईन वखदा एक चली निश्ठूर शिपायांच्या आनी भिवकूर लोकां मदल्यान धैर्यान येता आनी जेजूचे मुखामळ ती पुजता ती दीस चली जावन आसली वेरोनिका मोगळा समया तुज्या नांवान आमी जर पेल्याक बरें करता तर आमकां ताचो प्रतिफळ बिलकूल सुखचो ना एक कोप शेळें उदक पेल्याक दिल्यार ताका 100 वांट्यांनी प्रतिफळ तुवें बसयलाय समया देवा वेरोनिका थंय आसलें धैर्य बळ आमचें थंय रस आनी हेरांक आदर्श जावचें तसलें जिवीत आमचें कर समया काकूत आमची कर सदैव मये मागता उपकार कसलाय म्हज्या काळसान कुरसार मेल्ल्या जेजूचेर कोण आपलो जीव शेता निजाव संत आपल्या त्यागा वरवी सगळे जिकता मोजोशी जावच्या खुशी बोरताय के क्रिस्तुसो पटलाव कर मोसो सातवें स्तेसांव जेजू दुसरे पावटी कुरसापंदा पडटा आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता हांव येसू म्या जेजू क्रिस्ता इजाया प्रवादीची उतरां खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले आमच्या दुखांचो भार ताणें घेतलो जिवितांत आमकां पुरासन जाताना विशय घेता इल्लो वेळ बसोन आमची पुरासन पयस करता जडायसो कुरेस वावन आसल्या जेजूक विशय घेवंक वा बसोन पुरासन पयस करूंक अवकास लाभलो ना जेजू परत्यान पडचें पळोवंक मेळटा पूण आपल्या जिवितांत कश्ट मेळटना ताणें पयस धांवचे प्रयत्न केले ना ताणें मोगान कश्ट स्विकार केले सोम्या जेजू म्हज्या जिवितांत कश्ट आसात कुरीस आसात जशें तुवें भावार्थ सांबाळून देवाची खुशी पाळ्ळी तशें आमी पडलेले वेळी उठोवन फुडें वसूंक आमचो भावत तीर सांबाळूंक आमकां तुजे कृपेन बोर सोम्या काकूळ आमची कर सदैव माये मागता उपकार कंसय गाय म्हज्या काळजान खुर्सा मेळ्या जेजूचे आठवे स्तेसांव जेजू जेरुजलेमाच्या स्त्रियांक बुजयता आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसू म्या जेजू क्रिस्ता व्हडलो काजोमो जेजू फाटल्यान वेता त्या जेरुजलेमाच्या स्त्रियांक जेजूक आयिल्ली गत पळोवन त्यो स्त्रियो रडटा आनी विळाप करता असल्यान तावन आपणे बुजोन जोडे जे जाल्लो जेजू त्या स्त्रियांक एक नवें लिसांव नवो संदेश दिवंक आशयता
तानी तंचास खातीर तंचा भुरग्यां बाळा खातीर रडचें सड गरजेचें म्हूण तो तांकां कळयता. वेगवेगळ्या नामोनाच्या दुकान आसलेल्यांक जेजू तेंस सांगूंक आशयता. सोम्या जेजू, तूं रडतल्यांची दुकां पुसताय आनी तांची मोनां हळू करताय. म्हाका कश्ट आयल्या वेळार, मारेकार पिडेक संपडल्या वेळार म्हजी दुकां पुसून तुजो पाटलाव करूंक म्हजे थंय तुजे शेगून वाडय. तुवें जेरुजालेमाच्या स्त्रियांक बुजोवन दिल्ले बरेस हांवें म्हजे भोंवती आसात त्या कश्टतेल्या सर्वांचें दुकां पुसचें बरें म्हूण म्हाका दी. सोम्या काकूळ थांबची कर. सदी माये मागता उपकार कंसय गाय म्हज्या काळजान कुर्सा मेल्या जेजूचे. नवे सेसांव जेजू तिसरे फावटी कुर्सा पोंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. इजाया प्रवादी म्हणटा, आमी सगळीं शैलियां भाशेन शिंपटोन गेल्यां, हर एकल्यान आपआपली वाट धरली, पूण आमा सोमेसांच्या अपराधांचो भार सर्वेस्परान ताचेर घालो. एका कुशेन जडायाचो कुरीस आनी एका कुशेन सोचऱ्यांचे मार कुडींत बोळना. नित्रान जाल्लो जेजू परत्यान कुर्सापोंदा पडटा. गेस्सेमनी मोळ्यान जेजून उसारलें उतरां, बापा तुका साद्य तर ही काळस म्हजे ताम पयस कर. आतांय सोम्याक हिंस उतरां सांगूंक मोन जालें जावं की पुरो, पूण म्हजी खुशी न्ही तुजी खुशी जावं म्हळ्ळी उतरां जेजूक बोळ दिता. ही खुशी संपूर्ण जावचे खातीर परत्यान उरता, घेता जडायस कुरीस आनी सलता मुखार ताकास अर्पूंक. सोम्या जेजू, सभा क्रिस्तांव लोक तांच्या बावार्थांक आनी हेर कारणांक लागून अनेक दगदणी सोंसतात, असल्यांनी जिवितांत पडचें आसता. जेजू, तांणी तुजी खुशी जाणा जावन बावार्थांत हालनाशें उरोवंक तांकां तूं आदर जा. सोम्या काकूळ थांबची कर. सदैव माये मागता उपकार कसल्यानो येया सरशी मोजा सुमोचे गेम तुमी विशेव किया मोजो शी सावचाक कुशी बोरताय के कुरिस्तुसो दावेस्ते सांव जेजूक विणगो करतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. त्या गोलगत्ता म्हणल्या जाग्याक जेजू पावता. ताचे बोवारी फारेजेव शास्त्री आनी हेर लोक केळकुळां करीत आसात. सेकडां कुरपेच्या शैल्यान न्हेसोवचो देवाचो पूत आतां लोकां मुखार विणगो आसा. शास्त्री आनी फारेजेवारांनी आपणे दारुणायेक लागून ताणें विणगो जायजो केला. तांकां जावं जेजूचें जावं एका साद्या व्यक्तीचें मनशागन कितें म्हणलें समजना. मनशा कुळाच्या मोगा खातीर कितली लज निंदा भोगोवंक आयतो आसलो जेजू हें सगळें मोगान घेता. सोम्या जेजू, आमच्यो सुखी आमचे उणेपण दामपून दवरचे खातीर आमी पेल्याचो सुखी उस्तिता. पेल्याक एक ना एक रितीर विणगो करता. हेरांचे कुडीक मान दिवंक सुकता. सोम्या आमकां बक्षी, आमकां नवी व्यक्ती कर. तुवें हेरांचो मोग केल्ल्या भाशेन आमी मोग करूंक तूं आमकां आदार आनी तुजो तो मोग तुजो पाटलाव करूंक आमकां प्रेरण दिवन दी. सोम्या काकूळ थांबची कर. इकरावेस्तेसांव जेजू कुर्सार खिळयतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता.
जेजून बापाची कुशी केली. निरापराधी जाल्यारी कोणाकच तो दुरसोंक ना. देवाची कुशी करचेंच म्हजें खाण पिवन म्हणलो जेजू आज कुर्साक वेंग मारता. कुर्सा तेवशी सदां मेटांक काडुल्लो जेजू कुर्सा वयर सरता. आपल्या कठीण पाशावांक वेंगूंक आयत्तो जाता. मोगाळा बापा, म्हजे जिणेंत म्हाका तुजी खुशी करूंक शिकय. म्हजे थावन कितें तूं अपेक्षिताय तें तूं म्हाका दाखय. कुर्सार खिळयल्ल्या जेजू बरी म्हजें जिवन जावं. सोम्या काकळूत आमची कर. उपकार कसयलाय म्हज्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचेर. बारावेस ते सावं जेजू कुर्सार प्राण करता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता वे सोम्या जेजू क्रिस्ता. पोरन्या सोल्यांत मोरिया मोळ्या जाग्यार अब्रहामान ताच्या पुताक बली दिवंक व्हेल्ल्या वेळार देवान ताका राखलो. पूण देवान ताच्या स्पुताक बाकी दवरलो ना. मनशा कुळा खातीर ताचो जिविताचें बलिदान भेटोवंक ताका आपयलें. जेजू मेलो. ताच्या मरणान ताणें आमचो कितलो मोग केलो म्हणलें आमकां कळीत केलें. आमकांय जीव वांचोवंक आपोवंक ना, जीव दिवंक आपयला. वाती थावन वात पेटयतना पयल्या वातीचो उजवाड उणो जायना. तशें ह्या संवसारांत आमी हेरांक जीव दिताना आमचें जिवीत संपना. अनेक संवसारांतलें आमचें आवक सडयतात. सोमिया, पेल्या पासूत म्हज्या वस्तूचो वेळाचो चिंतनाचो त्याग करूंक विशाल मनोभाव म्हाका दी. सोम्या काकळूत आमची कर. म्हज्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. जो कोण जोत घेवन आपले पाटी देखता करूंक कांय सुख सोना राजन मोच्या मोसो शिसामच्या खुशी मोरताय के कुरिस्तुसो पाटलाव कर मोसो. तेरावेस ते सावं मोरी आपल्या पुताची निर्जीव कूड स्वीकार करता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता वे सोम्या जेजू क्रिस्ता. मोरी जेजूक सांगात दिवनच आयिल्ली. ती आपल्या जबाबदारे थावं धांवूंक ना. सुकारी तिणें मारूंक ना. कुर्सा मळा जेजूक आकलास सोसूंक आदार दिल्ली मरी आपोस्तलांक सेनेकलान धैर्य दिता. तसल्या धैर्यादीक आवय जेजून पवित्रसभेची आवय करून दिल्या. आमकां हरेकल्यांक वैयक्तीक आनी सार्वत्रीक जबाबदारी आसा. ह्या जबाबदारे थावन निसरासतना जेजू सभें कुर्सा गुडयाचो अशीर मारूंक सोडूंक मरी आमकां उलो दिता. मोरये माये जेजूची निर्जीव कूड तुज्या हातांत दिता पर्यंत तुका सुशेग नातलो. निती खातीर झुजोंक जेजूक तुवें दिल्लो तो सांगात. देंवसारा विरोध आमी दुसच्या झुजांत आमकांय मेळूं आनी आमी जेजू सवें जैतेवन जायशें कर. सोमिया काकळूत आमची कर. म्हज्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचेर. 14 ते सावं जेजूक नेके पितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ए सोम्या जेजू क्रिस्ता.
संवसारान थोडे बोऱ्या मनाचे व्यक्ती आसात. बोऱ्या वाटेन काम करून जाय तितले पयशे ताणें जमयल्यात, जाय तितली पुरस्कारां तांकां मेळ्ळ्यारी आजुनी लोकांची सेवा करच्यांत मग्न जाल्यांत तरी तांकां पयशे करची आशा गी ती कितले गी ताणें दोळूस केल्यांत तांकां तांचो काळजाचो कसलो गी सकत आसा. ही सकत पयशे प्रतिश्ठा पुरस्कारां भायली, ती सकत बोरें करनस वेता. पुरासण लेकी नासता, विशेव नासता, सर्वांक बोरें आशेवनस आसता. ही सकत सोम्यान आमकां समेस्तांक दिल्या तरी आमी फाटीं सरतांव, तर त्यास जेजूची आमी देग घेवया. गोवांचो खण तसोसू दवरल्यार तो एकोडोस उरता, मातयेन पडून कुसल्यार येतेस्त फळ दिता. मुझे पासूत कस सोसून कुरसार मरण पावल्या जेजू, तुजो सारको गोवांचो खण म्हाका जायशें कर. सोमिया काकळूत आमची कर. उपकार कसो आयलाय म्हज्या काळजान कुरसार मेल्ल्या जेजूचे. पवीर कुर्सा नमान आमच्या मोगा गुर्दा, नमान कुर्सा सुते होता, नमान कुर्सा आमच्या सोम्याच्या. क्रिस्त आमचे खातीर कालत झालो, कुर्साच्या मरणा पर्यंत. मोगळा जेजू, तुज्या कुर्सा वाटेचे पैन आमी नियाळ्ळे. तुवें सोसुल्ले ते कश्ट दूख विचित्र, ते आमच्यान वर्णूंक भोव कश्ट मारतात. आमच्या सदांच्या जिवितांत येवचे कश्ट फुड करून तुजी खुशी आमच्या जिवितांत समजून, आमच्या जिवितांत येवचे सदांचे कुरीस घेवन तुजो पाटलाव करूंक आमकां तूं उर्बेस्त कर म्हूण मागता. हांव पापा सायबाच्या इराद्या पासत मागया. आमच्या पापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुज्या राज्यांत येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो परतो ग्रास आसमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या. मुझो शेजा कोणा शेता आपणाक सिंकार करून दे, कुरी सापलो कांदार घेऊन तो पाटल्यान मुझा येऊन दे. कुरसातय कुरसातय सातो